जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. ये मनशा देव तुजो मोग करता म्हणून जाणा जा. तूं कोण गी म्हणलें पयल्यान पयलें जाणा जा. तोवळ तूं कोण, देव कोण आनी तुजो भाव या भयण कोण म्हणलें तुका कळटलें. नो thyself. आनी ही जाणवाय पवित्र आत्म्याच्या 7 देण्या पैकी पयलें देणें जाणवायचें. आमी कोण म्हणलें आमी समजोवचेंच ही जाणवाय. आनी ह्या देण्या मरिफात आमकां समजा जय आमी कोण. तुमी कोण म्हणलें तुमकां समजल्ल्या वेळार मनशाची जिणी बदलता, चिंतपाची रीत बदलता. आमच्याच भारताचो मनीस श्री कुमार विश्वास सर मोठलो मनीस. तुमी ताचे टॉक्स आयकल्या जावं की प्रो इंटरनॅशनल मोटिवेटर स्पीकर. एक दीस ताच्या जिविताचें ल्हानशें एका टॉकान तो अशें विवरायता. 90 जाल्लो. ताका एका व्हडल्या युनिवर्सिटीन नॉर्थ इंडियान एक काम मेळ्ळें. जॉयन जावन थोडेच दीस जाल्यात मात्र. आनी थंयसर लागीं लागीं तांकां ती कॅम्पसान थंयच तांचें तांकां रावूंक घर मेळ्ळें दिल्लें. एक चडून एक 70 तावन 80 कारां थंयसर त्या विंगड प्रोफेसरांची आसलीं. आनी हाचे लागीं एक मारुती 800 व्हरून थंय गेल्लो कामा जॉयन जाताना. सदां रातीक एक 9:30 जाताना बागील बडयलें खंय. पळयतना हेड क्लार्क येवन बागील बडयते आसा आनी म्हणालो म्हज्या सुनेक पयले पोटी दूख आयल्या, आस्पत्रेक व्हरूंक आसा. वो जॉयन जावन 1 म्हयनो जाला मात्र. आनी मागीर जेवणाक बसली मात तितल्यांत खंय व्हंकलेक सांगलें तूं इल्लें जेव, हांव येता, आतां गरज आसा वसाचें. गेलो. मागीर वचून पावले. थंयसर इल्लो वेळ पुरो जालो. सर उणें 12 जाता आसतना ती बाळान जाली, डिलिव्हरी जाली. मागीर म्हणालो खंय आतां आनी जालें हांवें वशीयेत की वेता म्हणटा आसतना आवय म्हणाली खंय आतां तो असो न्हवरो घरा आसा ताका एक तुवें आपूण हाडल्यार बरें आसलें. मध्यान रात जाल्या 12 वरार. मागीर गेलो परतुनी वचोंक आनी फाटी म्हणटना सडणे 2.5 वरां जालीं खंय रातची पांत्याची. मागीर वो आयलो घरा आयलो मागीर न्हिदलो. ताचे उपरांत वो चिंता आनी ताचें कितें ताका भोगलें तो म्हणटा जर तर म्हज्या बागलाक 9:30 वरांचेर बागील तोकलां जाल्यार तिका कांय दूख कांय 8 वरां आयल्या आसतलीं. तिणें पयलें कांय न्हवऱ्याक सांगलां आसतलें म्हाका दुखता. न्हवऱ्यानी गेलें समाधान करून वडणी आतां रात चलयत आतां फाल्यां या म्हूण सांगून न्हवऱ्यान समाधान केलां आसतलें. दूख रावणांतल्या वेळार न्हवऱ्यान वचून आवयक सांगलां आसतलें. तिणें कांय समाधान केलां आसतलें. तिशनीश म्हणटाना 1-1.5 घंटो तिणें दूख सोसून जाल्या आनी आतां 9:30 वरार म्हजें बागील तोकता जाल्यार वो म्हणटा त्या कॅम्पसांत लागीं 70 वयर कारां आसले, प्रोफेसर्स आसात आनी हो हेड क्लार्की मस्त मालगोडो रिटायर्ड जावन 2 वर्सां मात्र आसलीं. ताणें बाकीच्यांचें बागील कित्याक टोकूंक ना, म्हज्या बागलार कित्याक तो आयला. आनी हो म्हणटा हें म्हाका त्या दिसा देवान तें काम करूंक म्हणून देवान येवजन घाल्लें आनी म्हाका तें भाग मेळ्ळें. हें भाग देवान म्हाका दिलें. मोगाचें न्हू ही जाणवाय. ही जाणवाय नो thyself हें अवकाश म्हाका देवान कर्ण दिलो. ह्या साप्त्यान म्हज्या वळखीची एकली तरणाटी तिका सुरत काल म्हणसर वचोंक आसलें. उडपीचें बस धरलें. बसार कांय पाटींग 1-2 सिटी आसल्यो जावंक पुरो. ही तरणाटी मुखार पुरा सिटी फुल्ल जाल्यात. एक सीट मात खाली आसली खंय आनी त्या सिटीर एकलो बसला. सदां भिकाऱ्या बरी ती फोटो काडून तिणें म्हाका धाडल्या. पांयांक वांडोय नात, मेळकुटें वस्तूर कोणी बसोंक नान जाय म्हणटाय देखून ती सीट खाली व्हरली. ही बसली तांतो मागीर अशें उलोवणें प्रारंभ जालें. अण्णा इल्ली होगबेकू उडपीक म्हणालो खंय. तिणें म्हणटना कंडक्टर आयलो टिकेट काडूंक. ही म्हणाली खंय पांयांक वांडोन तूं नात, केस काडनासतना खंयचो काळ जालो की, वस्तूर उंबळ नासतना खंयचे दीस जाल्यात की, हाचे कडेन खास आसचें नान, ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಕೇಳಿ ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಂತ ಟಿಕೆಟ್ ನಾನು ಕೊಡ್ತೇನೆ. ಇನ್ನು ಟಿಕೆಟ್ काडली. मागीर एका सुरत काल देंवतना मोदें इल्लें संभाशण जालां हांचें. इने इल्ले पयशे दिवन हांव येतां म्हूण सांगून आनी ती म्हणटा हांगा तावन सुरू केल्लें टिकेट काडल्या घडये तावन तिणें हात जोडूंक सुरू ताणें जोडूंक सुरू केल्लें. ताणें हात पाठीं काडूंक ना.
म्हणालो खंय म्हाका त्या भुरगीं आसात त्या भुरग्यांनी म्हाका घरांतले भायर घालां मंगळुरा हांगासो न्ही नॉर्थ कर्नाटकाचो ह्या जाग्यार मंगळुराक भीक मागया म्हण आयिल्लो हांगा भीक मागोंक की कश्ट म्हूण दिसतात आतां उडपी चलता थंय म्हणी काय देवळा कडेन म्हणी काय मागोवन काले म्हणी करता म्हूण मोगाच्या न्हू ही म्हजेर म्हणटा देवान ती सीट खाली दवरली हांवें त्या सिटीर बसा जाय त्या मनशाची वळख जाय जाय त्या मनशाक कांय पुणी हांवें दी जाय आनी ताची बेसांवां घेवन हांवें सकयल देवा जाय मलगडो मनीस मोगाच्या न्हू ही जानवाय आमी कितें म्हणलें आमकां समजोवंक देव विविध रितींनी अवकाश दिता तुमकांय देवान दिल्यात आसतले मुखार दिल्लो अवकाश एकच एक वगडावन असो आमी कोण गी म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय आनी पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडांत कितें हें आमी कोण गी म्हणलें पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा जायते फावटी आमी आमचें नांव सांगता नांव आमकां आयडेंटिफिकेशन XYZ म्हूण आपयत न्ही 1, 2, 3, 4 म्हूण आपयत न्ही नांवून तूं जायचें म्हणून ना दॅट इज ओन्ली एन आयडेंटिफिकेशन तर फावटी आमचें काम सांगता आमी आमी याजक या टिचर या लॉयर म्हणून सांगता तें आमचें व्याप्त ती खंयचें काम करताय तूं तुजें प्रोफेशन तें या आमचो जागो सांगता तर कुळी सांगता तें आमी न्ही आमी ताच्या परस वर्ती आसा सर्वेस फॉर देव कितें म्हणटा आमी कितें जावन आसा म्हणलें थोड्यो संगती मस्तू नियाळ करूंक जावचो ना गरजेचो एक नियाळ आमी करूंक जाय उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत वळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 मनशांक आमच्या स्वरुपाचे आनी सारक्याचे रश्या म्हूण सांगून सर्वेस्परा देवान म्हणली उतरां थंयसर आसात तर पयल्यान पयलें म्हाका आनी तुका वैयक्तीक जावन देवान ताच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची रचल्यान तर म्हाका रचलां जाल्यार तुमकांय तशेंच तरेन रचलां तर आमच्या सगळ्यांचे सारकें आनी स्वरूप देवाचें म्हूण जालें न्ही गी ही जानवाय पयल्यान पयलें आमकां मेळोवंक जाय आनी ताच्या उपरांत थोड्यो संगती आसात देवान मातयेचो मुदो काण गेलो कशी गोत्तुना कालें केलें म्हूण गोत्तुना आनी ताका ताणें एक मुर्ती भाशेन कर्ण आपणाचो स्वास दिलो म्हज्या भितर आनी तुज्या भितर देवाचो स्वास आसा देखून आमी जीव आसा ज्या दिसा तो देव स्वास फाटीं काडटा जीव इरुवाग ದೊಡ್ಡ ಜನ ಜೀವ ತೆಗೆದರೆ ಅಥವಾ ಜೀವ ಹೋದರೆ ಹೆಣ ನಿಂಗಿ ತುಳು ಭಾಷೆन पुना मागीर ताका आपणनान आपडल्यार हात धुतात मोगाच्यानो देवाचो स्वास म्हज्या आनी तुज्या भितर आसा नो दायसायल देवाचो आत्मो देवाचो उस्वास आमचे थंय आसा देखून आमी जिवंत आसा आनी मुखार तुमकां वेळ मेळटना सकास वाचूंक जाय तुमी किर्तन 130 आनी 9 साम 139 स्पेशली वर्सेस फ्रॉम 13 to 16 त्या रातावन 16 म्हणसर कितें म्हणटा किर्तनकाराची उतरां ये देवा म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय म्हज्या आवयच्या उदरी तुवें म्हाका विणलाय अद्भुत रितीन तुवें म्हाका आकार दिलाय म्हाका आकार येवच्या आदीं तुवें म्हाका देखलाय म्हजे दीस तुवें तुज्या बुकांत बरोवन दवरल्याय केदाळा कितें जाता सगळें देवान बरोवन दवरलां म्हाका आनी कितले दीस बाकी आसात म्हणलें तेंय ताणें बरोवन दवरलां आकांची गरजी ना कंत करची गरज ना आनी कायलें सर उणें जाल्ल्या वेळार देदेस्पोर जावची गरज ना तुजे दीस बरयल्यात आनी त्या दिसा मास जावचें ताच्या परस पयलें कोण एकलो म्हणटा पातोरू कोण गेल्यार काही जायना खंय आनी थोडीं एक्सिडेंटां पळयता आसतना सगळें कार पिटो जाल्लें पळोवना हांवें तुमी पूण मनीस लोतांतलो भायर येता कसो येता ताचे दीस येवनात ताका कारार तावणे आनी व्हडलो फातोर घाल्यार तो मरना त्या दिसा कित्याक म्हळ्यार देवान ताचे दीस आनी खंय बरोवन दवरल्यात आनी इल्ले बाकी आसात देखून हें समजल्या वेळार नो दायसायल हें समजून घे जय देवाक म्हजे थंय एक योजना आसा देवान हें सगळें बरोवन घालां आनी उपरांत थोड्यो संगती किर्तन 103 ओळ 15 तावन मुखार मनशाचें जिवीत तना सारकें फुला सारकें आज आसा सांज जातना भावता फाल्यां मरता परवां सुकोवन वेता जालें मुक्तालें मनशाचें आवक 70 या 80 हेंय समजून घे जय देखून कोणाचें 70 जाल्यार संतोष पावा 80 जाल्ल्यानी यू मस्ट बी एक्स्ट्रीमली हॅपी कित्याक आनी आतां फुल्ल बोनस तितलें संतोष पावोंक जाय हर एका घडये उडखाणां घालून सकाळीं जर उठोंक जालें जाल्यार संतोशान उडोवन नासोन उडा जाय देवा म्हजे 70 बरयल्ले 70 कंप्लीट जाले
आनी मागीर आनी कितें जाता, म्हाका पाट दुखता, हाडां दुखतात म्हणून सांगून भोंवून वचो. संतोशान आसले त्या दिसांनी. आनी मुखार मोगाचें न्हू, हें बारीक गरजेचें कितें म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथ 3 अध्याय ओळ 19. मनशा तूं धूळ आनी धुळीक तूं फाटीं येताय. हें मनशाचें जिवीत आमी समजूंक जाय. हें समजल्या वेळार जायत्यो संगती मागीर आमी आराधन करतना किर्तन 40 आनी 9 आमी थोड्यो गरजेच्यो संगती तातूंत पळोवया. तातूंत आनी चड गरजेच्यो संगती सांगल्यात. तर अशें जर तर हांव आनी तुमी अशें जाल्यार देव आमचे विशयांत डिरेक्टली आमकां कितें म्हणटा. आयचें पयलें वाचप इसाया प्रवाद्याचें ग्रंथ 40 आनी 3 अध्याय ओळ 1 ते 7. रोसलोलो सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, भिये नाका, तुका हांवें सोडयला, तुका तुज्या नांवान हांवें आपयला. तूं न्हंयत बुडोवन वेसोनाय, उज्यांत तूं उलपण लासोवन वेसोनाय, तूं म्हजे दिश्टीन मोलादीक. मोगाचें न्हू, ट्राय टू अंडरस्टँड दीस. देवाच्या दिश्टींत आमी मोलादीक. सबार पुटी आमकां आयकूंक मेळचें, म्हजो कोणी मोग करिना, न्हवरोय मोग करिना, कांय बड्डे एक विश करूंक म्हणून विसरालें जाल्यार मोळाब कोसळ्ळे ब्रित त्या दिसा सगळो दीस तोंडार एक उजवाड समेत येना. कालें जाता विश करना जाल्यार, आनी विश करना कालें जाला कांय म्हणी जाल्लें आगे या कांय जावचें आसा कांय येना. चिल्लार संगती खातीर देदेस्पोर जावन कितें पुरा डिप्रेशना भाशेन करतात. गरज ना. तूं म्हज्या दिश्टींत मोलादीक. देवाक तुजो बड्डे उडास आसा असो अर्थ हो. सगळ्या संवसारान तुका विश करूना जाल्यार देवाक तूं जल्माल्लो दीस उडास आसा आनी थोड्या दिसांनी आवट जावचो दीस उडास आसा. ताका सकडी गोत्ता. ताका हें समजून आमी घेवचें. तूं म्हजे दिश्टीन मोलादीक, तुका मान फावो, हांव तुजो मोग करतां. आनी निमाणें पळया, हांव तुजे संगी आसा. आमचो देव आमचे संगी आसा. इम्मॅन्युएल, देव आमचे सांगाता. हें समजोवचें. आनी हें समजल्ल्या वेळार कितें जाता आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत जुजेक आनी मोरयेक हें समजल्ल्या वेळार वर्सान वरास तीं अर्गां दिवंक जेरुसलेमाक देवाळाक वेतात. ती मात्र न्हय, 13 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक वेचें कायदो नातुल्लो चिरक्याक फकत 12 वर्सां ल्हानशा चिरक्याक या रे म्हूण सांगून आताक दन ती आपोवन व्हरतात देवाळाक. हें गरज देखून तुमकां वडिलांक हें आपोवणें ये. तूं कोण म्हणलें तुका समजा जाय, तुजो पूत या धू ती कोण म्हणलें तुमकां समजा जाय. तो वळू देवाच्या योजना प्रमाणे सगळें करूंक समज जाता. आनी तो सुकोवन गेल्ल्या वेळार ती फाटीं गेली. आनी तो म्हणटा चिरको ताकाय गोत्ता, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसा जय न्ही गे, कित्याक तुमी इतल्या कंतीर पडल्यात. तांकां तो वळ समजोना. मागीर समजालें. तर मोगाचें न्हू. आनी थंयसर जेजूय पळया, थंयसर ताकाय ताचे विशयान समजोनी आसली. देखून तो देवळांत थंय 4 संगती आहात. वाचतना घमंडीन वाची जाय. तो बसोन आसुल्लो, बसल्यार दुसरें हेरान ताणें सांगलें आयकतालो. 4 संगती थंयसर बसुल्लो, आयकतालो. थोडीं सावालां विचारी जाय. मोगाचें न्हू. जायते पोटी आमी खाली ताळये पेटची समुदाय जाली आमी. पूण हें कांय ऐकलें कांय सांगलें चिंतूंक ना. वो कित्याक अशें म्हणटा, हाचो उद्देश कितें, कांय ना. ताळयो पेटल्यो वगीत रावलीं. नो, ताळयो पेटची संस्कृती न्ही. ताळयो मागीर पेटया गरज पडल्यार मात्र. जेजून पळया, तो बसुल्लो, आयकतालो, सावालां घालतालो आनी उपरांत चवथें जापी. आमच्यो जापी पस्ताक येतात. पस्ताक आमच्यो जापी दिवन जाल्यो. आयकूंक ना, सवालां घालूंक ना. जापी खंयच्या नमण्यार म्हणलें तें तुमकां वता. थोड्यांच्या तोंडार आतां एक तर एक आंब्रुको असो आयल्यो. आमच्यो जापी फस्ताक दिवन जातात. जेजू तावन शिकोवंक आमी हें नो दाय सेल्फ म्हळ्यार आमचे विशयांत आमी समजूंक जाय. मोगाचें न्हू. आनी आतां जेजून पळया, ताका ताचे विशयान समजालें. 30 वर्सांची तयाराय, व्हडलो आवाज ना. उपरांत ताचें जिवीत ताणें आराम करता आसतना ताकाय कळीत आसलें म्हजीं थोडेच दीस आसचे. त्या 12 जाणांक आपयता. त्या 12 जाणांक एक वावर दिवन तांकां धाडटा. ते काम मुंदरसितात. मोगाचें न्हू. तांणी काम तांकांय समजालें तें कितें गे म्हूण सांगून. आनी आतां थोड्यो गरजेच्यो संगती. पयल्यान पयलें आज हांवें आनी तुमी समजूंक जाय आब्रामाच्या उतरांनी. उत्पत्ती ग्रंथ 18 अध्याय ओळ 20 आनी 7.
ही उतरां कोणेंच विसरू नजो कितें म्हणटा त्या सुदोम आनी गोमोरा पासत मागता आसतना अब्रामान म्हणचे ए देवा हांव धूळ आनी गोबर. आनी इनफॅक्ट वी आर ओन्ली दॅट. कोणाक मातयेक पायलां थोड्या वर्सां उपरांत एक मूठ माती मात्र आनी कोणा उल पायलां थंय एक मूठ गोबर मात्र. अब्रामान 3800 वर्सां आदीं ही जानवाय आमकां दिल्या. आमकां येजय ही जानवाय ये देवा हांव धूळ आनी गोबर. तरी तूं म्हजें आयकताय, म्हाका कान दिताय, म्हाका समजताय, म्हाका राखताय, म्हाका सांबाळताय. हांव कांय न्हय. हें आमी हर एकल्यांनी हर एका घडये म्हणूंक जाय मोगाच्यानो. हर एकल्यांनी म्हणूंक जाय. देखून फाटल्या दिसांनी एक कोट हांवें वाचलें. तो म्हणटा मनशाक मेल्ल्या मनशाक उल पायल्ल्या कडेन मुस्तू पोंदा मनशरी हांवें उस्तून उस्तून पळयलें. तो गर्व, ते अहंकार आनी काल तो राग, तो हुद्दो, ते पयशे, ते वडपण, तो स्थानमान, तो खंय आगे म्हूण उस्तून पळयलें. खंय कांय मेळोना. गोबरूच गोबर मेळ्ळो. मोगाच्यान समजता म्हूण चिंता. आनी समजोवंक कांय कस नाय. हाका कांय व्हडलें रॉकेट सायन्स गरज ना. मनशाक उल पायल्ल्या कडेन ते मेळसो गोबर मात्र खंयचेय ना. बाकीचे कांय ना. देखून म्हणटा अशें म्हणटात मोगाच्यान थोडे फावटी आमची चिंत ना. आमी खावलें की दुसऱ्यांत चिंत्या आसां. सारकें चिंतप आमकां येवंक जाय आमच्या विशांत. देखून गांवांत काही बेवाचे रूख उणे जाल्यात. खंय गांवांत काही बेवाचे रूख उणे जाल्यात, काही बेवाचे रूख कोडू. पूण कुटुंबांत गोडसाण सडल्या. खंय तोंडांत गोडसाण उणी जाल्या. खंय उलोवण्यांत गोडसाण ना पूण आंगांत साकर सडल्या. खंय जर तर तोंडांत गोडसाण आसा जाल्यार उलोवण्यांत आंगांत साकर आसना. आसतना सुरू करा. उलोवचें उलोवणें गोडशें जावं दी. आनी एकल्याक दुखोवचें लागचें न्हय. साकर आपणे आप उणी जाता. मागीर 1-2 दिसां उपरांत वचून चॅक करा. साकर उणी जाता. जायचेच दुसरी वाटच ना. मोगाच्यानो ह्यो ल्हान ल्हान संगती आमी समजून घेता आसतना निमाणें आज आमी आनीक उडास दवरूंक कितें मोगाच्यानो मनशाचें जिवीत कालें. आमचें मस्त व्हडलें आमी वाऱ्यार रोडबीन आसां. मनशाचें जिवीत कालें. ये जीवन मिट्टी का पुतला, पाणी लगे तो धुल जाय. आमचें जिवीत मातयेची एक रास. उदक लागलें जाल्यार वळून वेता. आमचें जिवीत एक गंधाची काडी आसले बरी. पेटली जाल्यार करपोन गेली, उलपोन गेली. आमचें जिवीत एका तना बरी इल्लें वत पडलें सुकून गेलें. आमचें जिवीत कालें म्हूण सांगीत कागदा बरी. एका कागदा बरी वारें आयलें उबोन गेलें. कागज का तिनका म्हणटात. खंय हवा आ जाय उड जाय. हेंय आमी समजूंक जाय. देवाच्या दिश्टींत आमी मस्त मोलादीक. पूण आमी आमचेच विशांत व्हडलें चिंतचें नाका.